पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. किती आजाका तो वमूक फौज झाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन झाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. Joshua chapter 6 verse 5 म्हणजे मगाच्यानो 7 दीस आम्ही जेरिकोच्या विशांत आम्ही नियाळटल्या. आज जोशुआ chapter 6 verse 5 आमकां उतार अशें म्हणटा की कोंबू फुंकतना आनी तुमी कोंबोचो आवाज आयकतना सगळो लोक झुजाची एक ओड बोबाट मारूंक जाय. तेन्ना शहराचे पागोर कोसळोन पडटले. तेन्ना शहराचे पागोर कोसळोन पडटले. कित्याक जोशुआक देव अशें म्हणटा की 7 दीस ह्या जेरिकोच्या पागोराच्या वंटीच्या बोवाडी तुमी बोवाडे मारूंक जाय, बोवाडे मारूंक जाय. 7व्या दिसा व्हडान बोबो मारूंक जाय, म्हळ्यार व्हडान स्तुती करूंक जाय, व्हडान वाकणूंक जाय. कित्याक आमचो देव जिवो आसा. तो तुमच्या दुस्मनाक तुमच्या हातान घालतलो, हातान घालतलो आनी सगळो पागोर कोसळोन पडटलो आनी तुमी जेरिकोन भितर सरतल्यात आनी बसयल्ल्या गांवांत सुरक्षीतपणान पावोवंक ही वाट तुमकां हांव उक्तीकान दिता. म्हज्या मोगाचेनो आमच्या जिवितांत ही वाट उक्ती जावची गरज आसा, ही गरज आसा. त्या खातीर कितली भाव भयणी तुमीच म्हणटा आमची वाट ब्लॉक जाल्ल्या बरी जाला, आमची वाट बंद जाल्ल्या बरी जाला, आमची वाटच दिसनातल्या बरी जाला, आमचें काम पोताक पावना, आमी कितें थारयलां तें जायना, सगळें आमी कितें थारयता लेफ्टाक जाता सगळें रायटाक, कन्फ्यूज. म्हज्या मोगाचेनो भावार्थ देवाच्या उतराचे दवरया. देवाच्या उतराचे कितलो भावार्थ दवरताय तितली दैवी सकत तूं जिवितांत तूं आनी हांव अनुभव करूंक शकता. साम 107 वर्स 20 म्हणटा की आपले आपले उतार धाडून ताणे तांकां बरी केली. देवाचे उतार जावन आसा जेजू क्रिस्त जावन आसा. जेजू क्रिस्त ह्या संवसार आयलो सगळ्या मनशां कुळा बाचावी सुटका सडवण आशिर्वादांनी भरच्या खातीर. तर देवाचे उतारच जेजू जावन आसा. उतार देवाचे आज म्हाका आनी तुका सोडयता. म्हज्या मोगाचेनो देवाचे उतराचे बळ आमच्या शिरांनी प्रत्येक तरा लास्ट सुमार 18 दिसां पयलें एक टेस्टमनी हांवें आयकल्ली. टेस्टमनी अशी आसती, सुरवातेरच हांव तुमकां दिता. कित्याक म्हणल्यार 3-3.5 म्हयने गुरवार असली आपूण आनी एकच फावटी पावंड्यार त्या देंवताना सकयल पडले. कितल्याय फावटी आमच्या जिवितार विंगड अवघडा अनवता जावन आसता. तातूंत त्या रातचे ओन्ली आमच्या देवान आनी पडले वेळ 100% ते चिंतले की मिसकॅरेज जाले म्हणून जाल्यार हॉस्पिटलाक क्विकली व्हेले. 3 दीस रेस्ट केले बट कांयच जावना. म्हज्या मोगाचेर कांयच जावना. म्हज्या मोगाचेर सुमार 3.5-4 म्हयन्याचे गुरवार ती. म्हज्या मोगाचेनो आमी चिंतला बरें देव न्हयच न्ही, देवान कितें थारयलां तो पडोवं दी, उठोवं दी आनी कितें जावं दी, कोण कितेंय चिंतू दी. देव तुवें पक्षान आसता वयस जाल्यार अनवता अवघडा अवकाश आसना. त्या खातीर आज जेरिकोचे फर्स्ट मागणे आज आमी आराम करता आसतना म्हज्या मोगाचेनो जॉन चॅप्टर 20 वर्स 15 जेजू म्हणटा की बाये तूं कित्याक रडटाय. कित्याक हे उतार आज जेरिकोच्या मागण्यान फर्स्ट आमी थारयला म्हणल्यार हर एकल्याच्या दोळ्यांत दुकां गळोवन आसायच्या दिसा फायनान्साद्वारी, पिडेद्वारी, रिणाद्वारी, झुजाद्वारी काम नसताना आज आमकां सारको पागना
जाफर कामातान काढता म्हणला हे 7 दीस आम्ही माग्या पवित्रात्म्याची भरती आमच्या जिवितान देवान येऊ दी. म्हज्या मोगाचेनो आमची हर एक दोळ्यांतले दुखां देवा कळीत आसा. आसूं भायर वेते भितर वेते येते आसे देव पळोवन आसा. साम 121 वर्स 7. तर म्हज्या मोगाचेनो आमचो देव हे पळवून सावन आसा. आमचो देव एक महान सत्यवन सावन आसा. हर एक दीस आमचो बाबत इन्क्रीज वाडोवंक जाय. नाजाल्यार कितें जाता म्हणल्यार आमी एक एक कडेन ब्लायंड जाल्ल्या बरी जाता. आमकां कळीत ना कितें सत आसा थंय सांपड पडटा. अनेक तुमकां घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. एकल्यान कोणी युरोप वचूंक 8 लाख रुपये मागले. 8 लाख. 1 लाख रुपये दिलो. 1 लाख रुपये दिवंक आनी तेजे मोती तशें भोगले की 3 दीस सदां न्हीद मिसा गेलो. सकाळीच्या वेळा सोम्या म्हाका वाटूक ते कर उरले 7 लाख रुपये म्हाका दिवंक जाय. सोम्या कितें की म्हाका डावट येवन आसा. तुवें म्हजे उलयचे आनी तुवें म्हाका कळीत करचे. हे पवित्र आत्म्या म्हजी जाणवाय उक्ते कर. म्हज्या मोगाचेर मनशाचे जिवीत रिवील करचे. ओन्ली होली स्पिरीट पवित्र आत्मो संवसारीक आत्म्या म्हणटात दी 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 दी. पळय तूं वेगी युरोप वचून पावते घट्ट कामाय पयशे. म्हज्या मोगाचेर 3 दीस ह्या तरणाट्यान सदां मिसा गेलो. मागोवंक सुरू केलें ताणें. मागले. तिसऱ्या दिसा अशें भोगलें कितें की कन्फ्यूज. हेचे पयशे विसरून आसा. ताणें म्हणलें की म्हजे पयशे वट्टू जावना. आणकी म्हाका 7 दीस टायम जायचे. तो म्हणून वॉट एवर आसा पयशे ते म्हाका धाड. एटलीस्ट 50 जाल्यार 50 धाड. तक्षण ताका डावट मारलो. 7,000 50,000 मातशें आयला जाल्यार समथींग प्रॉब्लम्स. म्हज्या मोगाचेर ना म्हाका 7 दीस टायम जाय. म्हणजे 1 लाख रुपये गेला रे होण ना म्हणून 7 डेज त्याने मागणें केलें. 7 डेज पयले बरो कुमसार जालो तो. म्हज्या मोगाचेर कित्याक हो व्यक्ती कंटिन्यू आमच्या मागणी आयकोन आसा. बरो कुमसार जालो. ताणें सांगलें आयकलां जायते पटी बरो कुमसार मिसाचें बलिदान येवकरीस बायबल ताणें एक्झॅक्टली फॉलो अप केलें. बरो कुमसार जालो. 7 दीस मिसाक गेलो. 7 दीस पवित्र कुमार घेतलो. म्हज्या मोगाचेर 7 दीस देवाची उतरां बळवंत जालो. भिकन्ना कडेन चापलांत वचून वरान ताणें बसोवंक सुरू केलें. 7 दीस देवान ताका कंप्लिटली रिवील केलें. फ्लॉप म्हण कळ्ळें. म्हणजे स्कॅम म्हण कळ्ळें. म्हज्या मोगाचेर 1 लाख रुपये गेलो जाल्यार 7 लाख रुपये उरले. म्हज्या मोगाचेर आज मागया हांव आनी तुवें आमच्या दोळ्यांतलीं दुखां देवा कळीत आसा. आमचे कश्ट देवा कळीत आसा. आमची अस्कत असमाधान देवा कळीत आसा. त्या खातीर भावार्थ सोम्याचे दवरया आनी पवित्र आत्म्या लेगीत आज आमी मागोवंक सुरू करया. पवित्र आत्मा तुका रिवील करतलो. पवित्र आत्मा तुका धैर्य दितलो. पवित्र आत्मा तुका बळ दितलो. जेजूचे भगवत अमोलीक रगत आज म्हजेर आनी तुज्या वळोन येवन दी. मात्र नाही गे सगळं संकळ येता अडकळ येता अडचण येता आज आमकां सुटका प्राप्त जावं दी. सगळे आमचे दोळा आमी धांपया. हात आमचे उक्ते दवरया आणि सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणया सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या तुझे वेळार भगवत अमोलिक रगत तुझे भगवत अमोलिक रगत म्हज्या आत्म्याचेर म्हज्या चिन्हाचेर म्हज्या कुडीचेर म्हज्या कुडीच्या विश्वाचेर म्हज्या कुडीच्या विश्वाचेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या म्हज्या कुटुंबाच्या सणांचेर म्हज्या कुटुंबाच्या म्हज्या भाव भयणांचेर म्हज्या भाव हांवें हाताकारच्या कामाचेर म्हज्या फुडाराचेर म्हज्या वावराचेर तुझे भोव भगवंत अमोलीक रगत आयचे दिसा हांव मागून घेता. तुझे भोव भगवंत अमोलीक रगत आयचे दिसा हांव मागून घेता. येसुम्या जेजू तुझ्या रक्ताचे संरक्षण या सकाळीच्या वेळार म्हाका फावो कर सोम्या. येसुम्या जेजू येसुम्या जेजू येसुम्या जेजू ते तुझे पवित्र रगत आज म्हाका नितळ करूं दे. आज म्हाका नितळ करूं दे. येसुम्या जेजू तुझे भगवंत रगत तुझे पवित्र रगत तुझे भगवंत रगत तुझे पवित्र रगत तुझे भगवंत रगत आज म्हाका नितळ करूं दे. आज म्हाका नितळ करूं दे. आज म्हाका पवित्र करूं दे. आज म्हाका भगवंत करूं दे. आज म्हाका भगवंत करूं दे. म्हाका सुटका जोड दिवं दे. म्हाका सुटका जोड दिवं दे. जेजूच्या भोव भगवंत अमोल
अमोलिक रक्ता जेजूच्या भोवभाग्यवंत अमोलिक रक्त या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या म्हज्या वावराचेर म्हज्या कामाचेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या कुटुंबाचेर हांवें हातागारच्या कामाचेर हांवें हातागारच्या आज हांव मागून घेता आज हांव मागून घेता आज हांव मागून घेता आज हांव मागून जेजूचे घेता भोवभाग्यवंत अमोलिक रगत जेजूचे भोवभाग्यवंत अमोलिक आज आमकां रक्त सुटका जोड दिवं दे आज आमकां सुटका जोड आज दिवं आमकां दी. सुटका जोड दिवं दे आज आमकां सुटका आमकां जोड नितळ दिवं करूं दे आमकां पवित्र करूं दे आमकां पवित्र आमकां करूं दे. भाग्यवंत करूं दे आमकां भाग्यवंत देवसर करूं दे. कितेंच अधिकार ना देवसरा कितेंच अधिकार ना देवसर कितेंच अधिकार ना देवसरा कितेंच अधिकार ना जेजूचे भोवभाग्यवंत अमोलिक रगत जेजूचे भोवभाग्यवंत अमोलिक म्हाका रगत नितळ करता आसा म्हाका नितळ करता म्हाका आसा. सोडयता आसा म्हाका सोडयता म्हाका आसा. पवित्र करता आसा म्हाका पवित्र करता आसा. हालेलुया हालेलुया. सगळे आमच्या हात उक्त्या दवरया गायनान भाग घेवन विश्वासान आमी सगळे सांगाता म्हणून म्हणया वळा सगळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयत सायच्या दिसा तुका तो आपयतसा मनशाकुळाचो रक्षक जेजू जावन आसा सगळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा मनशाकुळाचो रक्षक जेजू आज ग्लॅडमी तुका आपोवन आसा मनशाकुळाचो रक्षक जेजू रोनाल्डो तुका आपोवन आसा आयच्या दिसा मनशाकुळाचो रक्षक जेजू शर्पिन चविटा लोना प्रितिका सलमीन चविटा आज जेजूच्या दैविक मोगाचो सकाळीच्या वेळा अनुभव करते राव ताची काकू जिविता वळून येते सबळा ताची काकू ते जिविता वळून येते सबळा ताची काकू ते जिविता वळून येते सबळा शबातर मारियर मकरांतला गोरबा शतर मारियर मकरांतला हिरियर ललद दिदी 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 शबारबातर मारियर मकरांतला नष्टाने नष्टाने मोतीची भक्तेल्यानो सापडल्यानो मोतीची भक्तेल्यानो शांतीच्या बंदरा वापरल्या गोपाल तुमका तो आपयतसा शांतीच्या बंदरा आपल्या गोपाल तुमका तो आपयतसा हालेलुया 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 मंगळा बापा या जरिकोच्या पहिल्या दिसा आज आम्ही मागता असताना तुझी काकूत आमच्या भुरग्यांक आमचेर वतय बापा बापा तुझी दैवी सकत आमचेर वतय बापा सगळ्या बंदगणीत हांव सगळ्या बंदडात हांव काळोखाच्या अंतराच्या पदवेत हांव आमकां संपूर्ण सुटका आनी सडवण लाभय तुझी कृपा आमचेर वतय म्हणून तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता जरिको मागण्याचो पयलो दीस आयचो जावन आसा म्हज्या मगाचे न्हू कितलाय पोटी आमी हे 7 वर्ड ऑफ गॉड म्हळ्यार एक जायते भक्तीपणान भावार्थान सात देवाची उतर वाचता वाचता आसतना कितें गीत येवं म्हज्या जिवितान एक अजाप आश्चर्य करता म्हणून आमच्या मोतींत आसा तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू 7 वर्ड ऑफ गॉड आमच्या जिवितान वर्ते अजाप करता आमच्या काळजान कित्याक म्हळ्यार देवाची उतर जिबे आनी क्रियात्मक संवसा उसारता आसतना एक दैवी सकत आमच्या काळजान देवन येता मात्र न्हय की सगळें सांकळेत हांव पयलीं बदलावण भितरल्यान मागीर बदलावण भायली जावन आसा आज प्रत्येक तरावाची आमी जॉन चॅप्टर 20 वर्स 15 बाये तूं कित्याक रडटाय कोणाक सोदताय म्हणून जेजून तिका विचारले तो माली म्हणून लेखून ती ताच्या लागीं म्हणाली सायबा तुवें ताका काड व्हेलें जाल्यार ताका खंय दवरलें म्हणून
सांग हांव ताका व्हरून वेता. मगदलेनीची मोरी म्हणटा धर्मच्या मगच्चनो आमी वर्ड घेवया. बाये तूं कित्याक रडटाय, कोणाक सोदताय, तितलेच पुरो. आमी 7 टायम मागया आयच्या दिसा. बाये तूं कित्याक रडटाय, कोणाक तूं सोदताय आसाय, कोणाक सोदताय. आज म्हज्या मगच्चनो हर एकल्याक उतार वाचता आसतना जेजू तुका विचारता बाये तूं कित्याक रडटाय, कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुजो सोमी, हांव तुजो सडवंदा तुज्या सांगाता आसा. आमच्या बाबा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. 7 पटी हे उतार सगळी सांगाता म्हणून म्हणया आमी. बाये तूं कित्याक रडटाय, कोणाक सोदताय. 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 एक घडी आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया. म्हज्या मोगाचेनो आमच्या जिवितांत कश्टा खातीर आमी सोदते आसा. कोणा थावन म्हाका बेसांव मेळटा, कोणा थावन म्हाका बरेपण मेळटा, कोण म्हजे कश्ट परिहार करता. आज जेजू विचारता आसा बाये तूं कित्याक रडटा आसाय आनी कोणाक सोदून आसाय. सोद पयले देवाचे राज. मॅथ्यू 6:33 सोद पयले देवाचे राज. आज जर आमी जेजूक सोदता वयसल्या सगळ्या सांकळेतां अडकळेतां अडचणेतां बंदकणेतां बंदडतां तो जेजू म्हाका आनी तुका संपूर्ण सुटका आनी सडवण लाभयतलो. नमान बरी कृप्यान बरोले समी तुजे सांगता श्रेम द सेम and same for this Jesus. भगवंती मरिये देवाची माय हांव बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोगळा जेजू आमच्या दोळांत ते हर एक गळची दुका तो पळोवन आसाय. मात्र नी कष्टाच्या वेळार जायते मंत्रवादीक आमी सोदला सांफ्रो तात्कालिक क्षणिक सुख, तात्कालिक क्षणिक आशा, बेपत्यापण आनी स्कॅल्पण संवसाराची कुशालकाय वळोवण्याक आमी सांपडल्या. बापा तुझ्या पुता जेजूच्या भोवभगवत अमोलीक रक्तान आज आमकां निताळ कर. संपूर्ण तुझ्या पुता जेजूक सोदून त्या सुमेच्या सावळेंत रावूंक आनी सर्गीचे राज अनुभव करूं. बापा आज आमकां आदार दी, बळ दी, कृपा दी म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. दुसरे म्हज्या मोगाचेनो लूक चॅप्टर 7 वर्स 13 लूक चॅप्टर 7 वर्स 13 सोम्यान तिका पळयतास ताचे काळीज कणवाळ्यान भरले. रडनाका म्हणालो तो तिका. कोणाक? विधवक आसलो एकलोच पूत मरण पावलो आनी जेजू वाटेर मेळटा आसतना जेजूचे काळीज कणवळले आनी जेजू म्हणटा की बाये रडा नाका, आज तुजो घोव ना, आसलो एकलो पूत मेला. पळया म्हज्या मोगाचेनो आमचे भितरले अस्कत काय, आमचे कश्ट, आमचे सगळे उण्यापण जेजू कळीत आसा आनी जेजू कळीत आसा त्या स्त्रिये कितें जाय म्हणून. घोव ना, पोती ना, आता एक पुताची गरज आसा. दूख काळजांतल्यान भायर येता आसा. जेजूय तांच्या सांगात रडलो आनी म्हणालो की बाये तूं आसता रडा नाका, तुज्या पुताक आज परतून आज तुज्या हातान दिवचें काम म्हजें जावन आसा. आवयनो तुमच्या भुरग्यां खातीर रडोन आसात. तुमची भुरगीं घरदार सोडून गेलात, इल्लिगल रिलेशनशिपांत आसात, कश्टांत आसात, आज अडकळ्यांत आसात. आज रडोन मागायच्या दिसा आज तुमच्या जण एकल्याचे मागणे जेजू पळोवन आसा आनी जेजू आयकोन आसा. तुमच्या हर एक दोळ्यांतले दुखा जेजू आज पळोवन आसा. त्या खातीर पावर आनी अथॉरिटी जेजूच्या हातान आसा. त्या खातीर विश्वास आनी मागची गरज जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो जेजू म्हणटा की बाये रडा नाका, रडा नाका. आज पूत तुज्या लागीं ना गी, तुजे दूख गरजून गेला गी. भुरगीं तुमचे उतर आयकना ती, तुमी कंगाल जाल्यात गी. आज कष्ट ते आसात गी. दोळ्या कडेन तापा. ह्या सकाळीच्या वेळा गळयल्ली हर एक दुका सोम्याच्या मुखार पावते आसा. सगळी विश्वासान बावरतान सोम्यान तिका पळयतास ताचे काळीज कणवाळ्यान भरले. रडा नाका म्हणालो तो तिका 7 पटी म्हणया आमी. सोम्यान तिका पळयतास ताचे काळीज कणवाळ्यान भरले. रडा नाका म्हणालो तो तिका. सोम्यान तिका पळयतास ताचे काळीज कणवाळ्यान भरले. रडा नाका म्हणालो तो तिका. सोम्यान तिका पळयतास ताचे काळीज कणवाळ्यान भरले. रडा नाका म्हणालो तो तिका.
सोम्यान तिका पळयतस ताचे काळीज कणमळ्यान भरले रडा नका म्हणालो तो तिका सोम्यान तिका पळयतस ताचे काळीज कणमळ्यान भरले रडा नका म्हणालो तो तिका सोम्यान तिका पळयतस ताचे काळीज कणमळ्यान भरले रडा नका म्हणालो तो तिका सोम्यान तिका पळयतस ताचे काळीज कणमळ्यान भरले रडा नका म्हणालो तो तिका मोगाळा जेजू आयच्या दिसा कितली आवय बापय आपल्या भुरग्यां खातीर रडोन आसा सोम्या आज तुवें म्हळाय रडा नाका एलिझाबेथ रडा नाका प्रत्येक जॉस्टन रडा नाका लीरा रडा नाका केविन रडा नाका वैसुम्या आज आमच्या तळांत तुका तुका कळीत आसा जेजू सकाळीच्या वेळा आमचे काळीज आसा तुझ्या मुखार आमी वमतीत हांव जेजू येसुम्या आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या भुरग्यां खातीर रडोन आसा जेजू आज तुझ्या दैवी सक्तेन आमकां भर तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर नमान बरी करप्यान भरलेले सुमी तुजे सांगाता श्राम देव सेव and same for the जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. तिसरे जेनेसिस चॅप्टर 21 वर्स 17 कोणाचे हागाराच्या भुरग्याचे रडणे देवाक ऐकता पळया प्रत्येक भुरग्याचे रडणे देवान ऐकले आणि देवदूतान हागाराक उलो करून विचारले कितें जाले हागार भिया नाका भुरग्याचे रडणे देवान ऐकला म्हाका उडास आसा म्हज्या मोगाच्यानो ह्या कुटुंबान म्हणलें की ब्रदर आमचे 6 वर्सां डिवायड म्हजो घोव विंगड गेलो भुरगे म्हज्या सांगात आसले आनी चेडू भुरगे बापायचो मोग आशेताले सदां न्हीद ताणें म्हणचे डाडा केदाळा येता आयकून फडप जालें एक दीस सकाळी तुमचे मागणे ऐकत असताना तुम्ही म्हणले की हागाराच्या भुरग्याचे मागणे देवान ऐकले त्या दिस 11 वरां म्हजे भुरगे म्हणा लागली मम्मे डाडा केदाळा येता पुता हागाराच्या भुरग्यान रडल्या वेळा देवान हागाराच्या भुरग्याचे मागणे ऐकले आणि तशेंच आज तू रडटे वयसला तुझे मागणे देव ऐकतलो आणि डाडाक वेक्की हाडटलो पळयाक आवयचो भावार्थ कित्याक हिची चूक नातली भुरग्याची चूक नातली कितेंय तेंचे मिसअंडरस्टँडींग व्हडले प्रॉब्लेम्स म्हज्या मोगाचे न्हू सदां न्हीद ह्या भुरग्यान म्हणजे की आवय लेगीत उलोवंक विचारचे उणें केलें सम्या म्हजो डाडा म्हाका जाय कितें व्हडले प्रॉब्लेम्स येयले रडचे डाडाक वेग्गी धाड सम्या जेजू डाडाक वेग्गी धाड म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भुरग्याचे मागणे सुमार 8 म्हयन्यांनी अचपा म्हणल्या बरी घोव घरा आयलो भुरग्याचो बापाय घरा आयलो आनी दोळ्यांतली दुखागळ म्हणा लागली 8 म्हयन्यांत म्हाका एक दीस न्हीद पडना येयची म्हणून चिंता जाल्यार म्हजे भितर आसता अस्कत काय म्हाका आडयते आसतली खंयचे अस्कत काय सांपडले अस्कत काय आडयते आसतली आनी प्रत्येक तरान म्हाका कितें जालें म्हाका कळीत ना हांव सगळें सोड म्हजी अस्कत काय एन्जॉयमेंट गम्मत सोड हांव तुमच्या लागीं आयला म्हाका भोगशी काळज जाता म्हाका स्विकार करता गी बायलेन स्विकार केले भुरगे पटलून रडा लागले म्हज्या मोगाचे न्हू भुरग्यांचे मागणे देव आयकता आज कितेंय जाला जावं फ्रो आमी मागया आयच्या दिसा भुरग्यांक शिकोया मागणे करूंक आनी भुरग्यांचे मागणे क्विकली देव आयकता एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी सगळे जेनेसिस 21:17 सगळे सांगता म्हणूया आमी भुरग्यांचे रडणे देवान ऐकले आणि देवदूतान हागाराक उलो करून विचारले कितें जालें हागार भिया नाका भुरग्यांचे रडणे देवान ऐकला भुरग्यांचे रडणे देवान ऐकले आणि देवदूतान हागाराक उलो करून विचारले कितें जालें हागार भिया नाका भुरग्यांचे रडणे देवान ऐकला भुरग्यांचे रडणे देवान ऐकले आणि देवदूतान हागाराक उलो करून विचारले कितें जालें हागार भिया नाका भुरग्यांचे रडणे देवान ऐकला भुरग्यांचे रडणे देवान ऐकले आणि देवदूतान हागाराक उलो करून विचारले कितें जालें हागार भिया नाका भुरग्यांचे रडणे देवान ऐकला भुरग्यांचे रडणे देवान ऐकले आणि देवदूतान हागाराक उलो करून विचारले कितें जालें हागार भिया नाका भुरग्यांचे रडणे देवान ऐकला भुरग्यांचे रडणे देवान ऐकले आणि देवदूतान हागाराक उलो करून विचारले कितें जालें हागार भिये नाका भुरग्याचे रडणे देवान ऐकला भुरग्यांचे रडणे देवान ऐकले
आणि देवदूतान हागाराक उलो करून विचारले, कितें जालें हागार, भियेनाका, भुरग्याचे रडणे देवान आयकला. आज तुमच्या कुटुंबात कितें सोडून जाला, उसामुळे जाला, झगडे जाला, भुरग्यांक सांगिनाका की तो तुजो डाडा तसो, ती तुजी आवय अशी नाही. म्हज्या भुरग्यांक मागूंक शिकाया. ह्या बायलेन आपल्या भुरग्यांक मागूंक शिकयलें. पुता आसता तुवें सोम्या कडेन रडोन सांगिचे, डाडाक आपय परतून जेजू, आपय जेजू. भुरग्यान 8 म्हयने रडोन विचारले सोम्या लागीं. म्हज्या मोगाचेनो बापायक न्हीद पडोना, त्या घोवाक न्हीद पडोना. सगळे सांगले खंयच्या हॅबिट्सान, खंयच्या अस्क पडो सगळे डिलीट कर, त्याग कर, इन्कार कर, रिपेंडन्स कर. तो पाटी आयलो. आज बागी कुटाम जावन आसात ते. म्हज्या मोगाचेनो हर एका वेळा आमच्या भुरग्यांक मागूंक शिकाय. आमी प्रत्येक तरान घेवया चवथ्या पोटी प्रत्येक तरान सोम्याची सकत आमी जण एकले अनुभव करया. सोम्याची पदवी आमी अनुभव करया. एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्स 7. आणि सर्वेस्परान म्हळे, हांवें इजिप्तान म्हज्या लोकांचे दळदीरपण पळयलां. तांकां दगदींतल्या अधिकाऱ्यांत सुटका मेळचे खातीर तांणी मारलेली बोब हांवें आयकलां. आमी इतलेंच म्हणया, तांणी मारलेली बोब हांवें आयकलां. तांची दुकां म्हाका कळीत आसा, तांची दुकां म्हाका कळीत आसा. म्हज्या मोगाचेनो आज काम ना, झूज चलतें आसा, झगडे जावन आसा, तुमी पयशे भरला, विजा आयला, वसोंक जायना, रिणकान पयशे भरला, विंगड ते कश्ट कामातून काडला, सगळी एकडी दोळे धांपा. तुमी हर एकल्याच्या दोळ्यांत दुकां आसा, तुमच्या दोळ्यांत सूज आयिल्ल्या बरी आसा, काळीज एकदम जडायन आसा, मोतीक समाधान ना, कितें करचें म्हण कळीत ना. एकडी दोनी हात काळजा दवरया. आनी सगळी हे मागणे प्रत्येक तरां तांणी मारलेली बोब हांवें आयकलां, तांची दुकां म्हाका कळीत आसा. 7 टायम उसान माग्या वळा आमच्या दोळ्यांत दुकां, आमची अस्कत काय जेजू कळीत आसा. तोच जेजू आमच्या दोळ्यांत दुकां पुसतलो. आनी म्हणया, तांणी मारलेली बोब हांवें आयकलां, तांची दूख म्हाका कळीत आसा. तांणी मारलेली बोब हांवें आयकलां, तांची दूख म्हाका कळीत आसा. तांणी मारलेली बोब हांवें आयकलां, तांची दूख म्हाका कळीत आसा. तांणी मारलेली बोब हांवें आयकलां, तांची दूख म्हाका कळीत आसा. तांणी मारलेली बोब हांवें आयकलां, तांची दूख म्हाका कळीत आसा. तांणी मारलेली बोब हांवें आयकलां, तांची दूख म्हाका कळीत आसा. तांणी मारलेली बोब हांवें आयकलां, तांची दूख म्हाका कळीत आसा. मान मध्ये कृपेन भरलेले सुमिती सांगता, श्रम टू सेव and slave for दिवशी जेजू. भगवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 1 वर्स 10. ती सगळीच कधी बरी जाऊन सर्वेस्परा प्रार्थना करूंक लागली, दुका गळून रडली. कोण? हान्ना जावन आसा. आज सगळे आमचे प्रार्थना दोळ्यांत ते दुका सांगाता सोम्या मुखार अर्पण करया. आमचे सगळे दोळ्यांत ते दुका तो पळोवन आसा. आमच्या समस्येंत तो सुटकाला बस 7 पटी म्हणया आमी. ती सगळी कधी बरी जावन सर्वेस्परा प्रार्थना करूंक लागली, दुका गळून रडली. ती सगळी कधी बरी जावन सर्वेस्परा प्रार्थना करूंक लागली आणि दुका गळून रडली. ती सगळी कधी बरी जावन सर्वेस्परा प्रार्थना करूंक लागली आणि दुका गळून रडली. ती सगळी कधी बरी जावन सर्वेस्परा प्रार्थना करूंक लागली आणि दुका गळून रडली. ती सगळी कधी बरी जावन सर्वेस्परा प्रार्थना करूंक लागली आणि दुका गळून रडली. ती सगळी कधी बरी जावन सर्वेस्परा प्रार्थना करूंक लागली आणि दुका गळून रडली. ती सगळी कधी बरी जावन सर्वेस्परा प्रार्थना करूंक लागली आणि दुका गळून रडली. नमान मध्ये कृपेन भरलेले सुमिती सांगता, श्रम टू सेव and slave for दिवशी जेजू. भगवती मरिये देवाची माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Jeremiah chapter 31 verse 16. Jeremiah chapter 31 verse 16. सगळ्यापटी सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुजो विळा बंद कर, तुज्या दोळ्यांत ते दुका पुस. इतलेच पुरो. म्हज्या मोगाचेनो 7 पटी हे उतार उसाळणी करता आसतना प्रत्येक आमच्या विळा पो आणि आमच्या दोळ्यांत ते दुका सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पडोवन आसा. मात्र न्ही, आमकां जण एकल्या आशिर्वादांनी भेसावांनी ह्या पयल्या दिसा आमकां बरोवन दी म्हणून सगळे सांगाता म्हणून म्हणया. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुजो विळा बंद कर, तुज्या दोळ्यांत ते दुका पुस. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुजो विळा बंद कर, तुज्या दोळ्यांत ते दुका पुस. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुजो विळा बंद कर, तुज्या दोळ्यांत ते दुका पुस.
सर्वेस्पर अशें म्हणटा तुजो विळा बंद कर, तुझ्या दोळ्यांतली दुकां पुस. सर्वेस्पर अशें म्हणटा तुजो विळा बंद कर, तुझ्या दोळ्यांतली दुकां पुस. सर्वेस्पर अशें म्हणटा तुजो विळा बंद कर, तुझ्या दोळ्यांतली दुकां पुस. सर्वेस्पर अशें म्हणटा तुजो विळा बंद कर, तुझ्या दोळ्यांतली दुकां पुस. ह्या वेळार तुझ्या दोळ्यांतली दुकां पुस. तुझ्या वावराक इनाम मेळटले. उलयता तो सर्वेस्पर ती दुस्मनाच्या देशांतली परतून येताली. तुझ्या वावराक तो जेजू इनाम दितालो. हर एक वेळा कितेंय वावर करते शांती समाधानान कर. तुझ्या विळा बंद कर. आज तुझ्या दोळ्यांतली दुकां तू जेजू पुसून काडते आसा. प्रत्येक रिव्हलेशन चॅप्टर 21 वर्स 4 रिव्हलेशनच्या उजवाच्या उगडापणात 21:4 म्हणटा की तांच्या दोळ्यांतले दुकां तो पुसून काडटलो. मरण व विळाप रडणे व दूख आणखी आसचे ना, कित्याक आदलो संसार सगळो नाश जावन गेला. आमी इतले सुसारया तांच्या दोळ्यांतले दुकां तो पुसून काडटलो. दोनी हात आमच्या काळजात दवरया. आमच्या सगळ्यांचे कितें आसा भितर दोळ्यांतले दुकां फापसाले काळीज इन्नर वुड्स जे कितें आमकां कोणें कितें म्हणलां आमच्या काळजाक लागला, आमच्या मोतीक लागला, आमी दुकां गळयते आसात, आमी अस्कत जाल्या, आमी समस्याक वळख जाल्या, हे सगळे जेजूच्या त्या सकाळीचेर समर्पित करया आनी सोम्याची तई विसर मागून घेवचे खातीर मोगाळा बाप्पा हे सकाळीच्या वेळा तुझ्या पुता जेजूच्या नावान मागता आसतना हर एकल्याच्या गळची दोळ्यांतली दुकां ह्या वेळा पुसून काडते आसाय. ह्या वेळा पुसून काडते आसाय. सगळं फटकणीत हांव सगळं वायटात हांव आमकां सोडयते आसाय. बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नावान आमकां आशिर्वादीत कर म्हणून तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता. तांच्या दोळ्यांतली दुकां तूं पुसून काडटलो. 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 हालेलुया हालेलुया हालेलुया. शबांतर मारीर मात्र अंतला भोरबा शंकर रिया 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 येसुया जेजू सातपडी उसारता असताना आमच्या दोळ्यांतली दुकां गळून उतार उसाण करता असताना आमकां सोडय सोडतला पळय बेसमनी कोण आशीर्वादीत करया म्हणा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. इकडे आमचे तळेले मोगाळा बापा या सकाळीच्या वेळा तुझे उतार जिवे आणि क्रियात्मक जावन आसा. हागाराच्या भुरग्याच्या रडणे तुवें पळयलें. हान्नाच्या दोळ्यांतली दुकां तुवें पळयलें. इस्रायल लोकांचे रडणे तुवें पळयलें. बापा आज आमी मागता आमच्या दोळ्यांतली दुकां आमचे रडणे आमचे फपसले काळीज आमचे अस्कत काय उणेपण अडकळे अडचणे रीण पिडा ख्यास्त गर्ग अनवर सगळे तू पळोवन आसाय. बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नावान आज आमकां सुटका सर्व प्राप्त कर. आशीर्वादांनी बोल तुझी कृपा आमचेर वतय म्हणून तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता. मगाच्या न्हू प्रत्येक तरां जेरिको मागण्याचो पयलो दीस जावन आसा. आज तुमी येते बरेकर बरे उतार बरेकर बरोवन दवरा आनी दुसऱ्यांक धाडा नाल्यार तुमच्या स्टेटसार घडा धाडा वर्ड ऑफ गॉड आनी लिंक एटलिस्ट 10 जाणां धाडा. तशेंच अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे आमच्या चॅनलात जॉईन जावचे लिंक आमी तुमकां दवरला. हांगा नंबर घाला. तुमी प्रत्येक तरां ह्या नंबर हाय कर मेसेज करा आनी आमचे चॅनल आमची टीम तुमकां लिंक फॉरवर्ड केल्ल्या वेळार तुमी क्लिक कर आनी फॉलो अप करा. तेन्ना आमच्या चॅनला भितर तुमी जॉईन जातल्यात. म्हज्या मोग त्या द्वारे जायती मागणी तुमकां मेळटा. आनी आज दनपरां 9 पयलो दीस जावन आसा. पयलो दीस 33 दीस पवित्र तुमच्या भरते खातीर मागया. पवित्र आत्मा लीड करूं दी गायड करूं दी आमच्या आदारा पावूं दी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव आपल्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा हांव इस्रायल वचूंक ट्राय करतलो. सगळे डॉक्युमेंटेशन मेडिकल विजा प्रोसेस बऱ्या तरान जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन गेल्लें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना सदांच उसारून मागतलो. देवान म्हजी मागणी आयकलें. आतां सुरक्षीत तरान हांव इस्रायलान पावलां आनी म्हजी काम सगळें बऱ्या तरान चलता देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घां दितां. प्रेज द लॉर्ड. लूड फर्नांडीस म्हणली एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हाका
स्टेज 3 ब्रेस्ट कॅन्सर आसा म्हण डायग्नोज जालें आनी ट्रिटमेंट करचे खातीर हांव मुंबय म्हज्या एका फ्रेंडाच्या घरा रावतली तेन्ना त्या फ्रेंडान म्हाका दनपारां 2:45 ते 4 वरां म्हणसर युट्यूबर्सलच्या डिवायन मर्सी अडोरेशनान भाग घेवंक सांगलें आनी त्या दिसा हांव सदांच त्या मागण्यांत हांव भाग घेता. थंयसर म्हाका ब्रदर प्रकाश मारिफा देवाची उतरां प्राप्त जालीं. एक्सोडस चॅप्टर 14 वर्स 14 आनी जर्माया चॅप्टर 30 वर्स 17 ही देवाची उतरां हांव कळनासतना उसारून मागतलें. देवाचे कृपेन आतां कॅन्सरांतल्यान हांव संपूर्ण फ्री जाला. देवान म्हाका बरी भलायकी फावो केला देखून हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या काजारी जिवितांत केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजो घरकार एक वायट सवयांक बली जाल्लो आनी त्या पाड सवयांतले देवान ताका सुटका दिवचे खातीर हांव कंटिन्युअसली दनपारां 3:45 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनान मागून आसलीं. तशें डिवायन मर्सी पंगडाकी हांवें पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कळनासतना सकाळीं दनपारां संजेर हांव मागतलें. देवाचे कृपेन अजापी तरान म्हणलें बरें, म्हजो घोव त्या वायट सवयांतलो आतां भायर येयला. आमच्या काजारी जिवितांत शांती समाधान पाटी आयला. देवान वर्तें बेसम आमच्या जिवितांत वतले खातीर हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपल्या दुवेच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हजे दुवेक एक बरें काम आसलें. सडनली म्हणलें बरें ताचें काम गेलें. त्या वेळार आमी सगळीं निराश जाल्या आनी ताका परत्यान दुसरें बरें काम मेळचे खातीर आमी मागूंक सुरू केलें. हर एक दनपारां 2:45 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी कळनासतना भाग घेवन म्हज्या दुवेक एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें मागूंक सुरू केलें. अजापी तरान म्हणलें बरें, म्हज्या दुवेक एक काम मेळ्ळें पूण जॉब ऑर्डर मेळूंक नासलें. तवळ परत्यान आमी जेजू लागीं सदांच ताका जॉब ऑर्डर बेगीनच मेळचे खातीर मागणें करूंक सुरू केलें. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी देवाची उतरां रिपीट करून सदांच मागणें करून आतां म्हज्या दुवेक जॉब ऑर्डरी मेळ्ळा. सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जाला देखून हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दितां.